Your faces. Oh, MLA sir has told us in our next birthday we have to plant a tree. So I will follow that. एक पेड़ माँ के नाम. चल बेटा. स्लो स्लो काटा है स्लो. The teachers for all the lovely things that they are teaching you. I hope you have a wonderful experience of planting trees and that you also take care of the trees just like how you told me. Okay? Thank you. Thank you. बस बस सकल बस सकल बस. आज आम्ही सगळे हांगा जमले आता ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह घेवपा खातीर. आज सेंट जोसेफ स्कुलाची प्रायमरीची भुरगीं आज आमी हांगा सगळ्यांनी मेळून भरपूर हांगा झाडां लायली आनी एक मेसेज आमी सगळ्यांक दिवपाक करता की आज भुरग्यां भितर पसून एक हें इन्स्टिल जाला की आमी झाडां लावपा जाय म्हणून. आमी हालींच एनवायरमेंट डे आमचो सेलिब्रेट केलो आनी आमी भारतीय जनता पार्टी तर्फे प्रत्येक बुथान भितर आमी वेगळे वेगळे आमचे कार्यकर्ते प्रत्येक कार्यकर्ते एक झाड लावपाचो आमी संकल्प घेतलो आनी ते आमचे चालू आसा. आनी त्या अंतर्गतूच म्हणजे एनवायरमेंट कसो प्रोटेक्ट करप हें समजून म्हाका दिसता सेंट जोसेफाची सगळीं भुरगीं ही बी येवन हांगा धाकटी माणकुली भुरगीं ताणेंय बी एक झाड लायलें आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा तांचे मॅडम प्रिंसिपलाक बाकीचे सगळे टिचर्सांक सुमंगली मॅडम आशा मॅडम हांगा सगळ्यांक की ताणें एक बरो उपक्रम आज घेतिल्लो आसा आनी तातूंत भितर एक भुरग्यां भितरूय एक हें आयलां की आमी बी एक झाड लावपाय म्हणून. आमी सगळेच वाडदिवस सेलिब्रेट करतात आनी ते प्रत्येक वाडदिवसा दिसा आमचें सेलिब्रेशन करता करता आमी ताचे बरोबर एक झाडूय लायलें जाल्यार जशें जशें भुरगे वाडटा तशें 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी ते झाडूय व्हडले जातले आनी तांकांय बी सांगपा मेळटलें फाल्यां की हें आपणें झाड रोयिल्लें आनी हें करता करता पर्यावरणा कडेन आपलोय बी टच आपलोय मातये कडेन आपलो टच दवरचो हें बी तांकां कळून येतलें. आनी त्या खातीर हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा. आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची संकल्पना एक पेड माँ के नाम ही म्हाका दिसता प्रत्येक जाणाच्या मनान गेल्ली आसा आनी आतां जेन्ना प्रिंसिपला कडेन उलयतालो तेन्ना तिणेंय म्हाका सांगलें की ही संकल्पना जी आसा आमच्याय स्कुलान मोठ्या प्रमाणावर आमी लावपाचो इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करतात आनी जितलीय भुरगीं आसा तितल्यांच्या बर्थडेक नाल्यार खंय तरी केन्ना तरी एकदां एक झाड लावप स्वता आनी ते आपल्या दोळ्या मुखार वाडटा आसतना पळोवप हे जे सगळ्या भुरग्यां भितर आज एक हें आसा तें खूब बरें आसा. हांव ताका सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. सेंट जोसेफ स्कुलाच्या प्रत्येक पालकाक ज्यांनी आज भुरग्यांक घेवन आयले तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी सगळे मेळून आज एनवायरमेंट डे आमी सेलिब्रेट करता. एकूच दीस एनवायरमेंट डे नासता. एनवायरमेंट डे इज ऑल 365 डेज. आमी तो सेलिब्रेट करया आनी आमच्या मातये कडेन आमचो नातें आनी घट केलें. देव बरें. We have planted so many trees and we have to do plants also, but then we have to see in how many days the plant will grow and we can show my friends and all that I grown this tree and this has grown. आणि व्हेरी गुड. आणि तुमकां शेत दिता न्ही सो इतले कितें आमकां ट्रीज दिता सो आमी सगळ्यांचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की आमी एक एक प्लांट एक वर्साक एक लावप. आमचो सगळ्यांचो आमी बर्थडे सेलिब्रेट करता न्ही सगळ्यांनी बर्थडेक एक एक प्लांट लावप आनी ते कशें वाडटा तुमचे बरोबर ते पळोवप. सो वेन यू वील बी 20-25 तेन्ना ती ट्री बी 20 इयर्साची ओल्ड जातली व्हडली जातली. देन यू कॅन ऑलवेज टेल एवरीबडी आपणें हें झाड रोयिल्लें. तुमी लायतली बर्थडे
चौगुले इंटरनॅशनल स्कूल सेंट जोसेफ इन्स्टिट्यूटांतल्यान आज हो प्रोग्राम केल्लो आसा आनी तातून मेन थिंग वॉट आय वॉज व्हेरी इम्प्रेस्ड अबाउट इज दॅट ऑन युअर बर्थडे यू हॅव टू प्लांट अ ट्री. So taking this forward, we will of course share this with all the other students of the school and probably make it like a theme and use it across classrooms and different subjects. So that's what I really, I'm taking away from today morning. From Chaugule International School, St. Joseph's Institute. We have started this 2 years before with Daji Salkar had come and we started with the Vana Mahotsav. Since then we are continuing this. It's a very nice activity what we have done today. We have been here in Sports Annex and we made children into various groups and then they planted the plants. In the school also children have done various activities in all this across all subjects. The concept has been taught and today it's a beautiful celebration. Thank you. Thank you.